उभी रहें धीमी गलिया आ सक्रमें अच्छे सुरविल गीत हमें गायन करें Hallelujah, hallelujah.
नमस्कार तुका सुमिया जेजू आमचे समोर वंड्या रुपी अजरसच्या जेजू ते आमची दिस्त मेगन सोव्या त्री एक देवाचे प्रतिरूप जेजू या घडये आमचे समोर आसा तबर पर्वतार जेजू रूपांतर जाता आसतना पेद्रो जाकोब आनी जुवावन ह्या गडिताक साक्ष जाल्ले आनी पेद्रो तो नवो अनुभोग घेतिल्लो जेजू लागीं म्हणटा सोमी आमी हांगा आसलें कितलें बरें जालें म्हगाचे इश्टान आज ह्या घडये ह्या दिसा ह्या पवित्र वेळार तेस सोमिया संगता आमी आसतलें कितलें बरें जालें हो वेळ जावन दी म्हाका आनी तुका तेस सोमियासो अनुभोग जावंसो हो वेळ जावन दी म्हाका आनी तुका त्रियेका देवाचो अनुभोग जावंसो हो वेळ जावन दी म्हाका आनी तुका म्हज्या जिविताचें कश्ट निरासपण सोमियाक समर्पण करचो हो वेळ जावन दी म्हाका आनी तुका आमचें जिवीत नवसरणी करूंक आनी सगतस पवित्र रितीन आमी जियोंक आदर आनी करपा फावो जावंसो तसो जेजू ह्या घडये त्रियेका देवाचे प्रतिरूप आमचे समोर आसता तसो सोमियाक आमच्या काळजांत आवन आमी अर्घां दिवया आमच्या काळजांत आवन ताचे आराधन आमी करया आराधन तुका करनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र आराधन तुका करनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका आराधन
दान करता हूं तुझे स्तुति महिमा मिवा करता या गड़िये या सोमिया या अल्तर इरुंड या रुपी तुझे हसर पनम का दियो नसा हम का हर एक लंग तो पड़े तसाई हम जे जीवित अंत की ते गड़ता ते तू का कड़ी तसा वही सोमिया या गड़िये हम चे जीवित चे कष्ट निराशपण बेजराई कंत अटे बिटे गेउन तुझा पायन तळी सोमिया मी आईल्या बरे भलाई के चाशे ना मी आईल्या तो दिता ते समाधानी संतोष अनुभव करूं का मैं अंग सराय लिया हम समेत सांग तुझा आशीर्वाद पर यार अनंत भाग्य हम समेत सांग तुझे बेसाव कृपा देनी फावो कर तुझे लगे आई लियांग सोमिया तू समाधान दिताय ददुस्काय दिताय मुझे सरशी ये आऊं तुमका विश्व दिता लमली बसोनी सोमिया हम छे तिम पूर्ण कर नामी मांगता हूं ये प्रार्थना तुका बिटेता हूं तुझा पिता जीसू चे नावी आमेन समेत मी बस्या कीर्तन 103 आत्म्या मुझा सर्वेश्वराची स्तुति कर तचे उपकार के दिन सुविसर नका तुझे अपराध तो बक्षिता तुझो पीड़ा शिड़ा तो पोईस करता तुझो जीव फोंडांतलो निवारता तुझा मात्यार मोगा सोनी काकुळती सो मुकुट घालता तुझी जीन भर आपल्या देण्यानी तो तुका ददोशी करता मोइसेक ताणें आपल्यो वाटो उगडाप केल्यो इज्रायलाच्या भुरग्यांक आपली असर्या ताणे दाखयली सर्वेश्वर दयाळ आनी कुरपाळ सासनीक आनी मोगान भरलेलो सदांकाल आरोप तो लावंसो ना सासनाक राग धरून तो रावंसो ना आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो वेव्हार करिना आमच्या गुन्यांवाक फावो ते फारीकपण तो घेना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाच्छनो देवान आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केलां किर्तनगार अपुरबायची उतरां आमचे मुखार दवरता सर्वेश्वराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार के दिन सुविसर नाका मोगाच्या इश्टान ह्या घडये ही थोडी मिनटां सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्लें सगळें बरेंपण एक घडी भर आमी उगडासा काडया आमच्या काळजांत ताका आमी अर्गां दिवया बरें जिवीत आमकां दिलां ह्या संवसारांत मनीस जावन ताणें आमकां रचलां कृपे देणें आनी ताणें आमकां भरलां विविध सकत विविध तालेंतां ताणें आमकां दिल्यांत आमचें कुटुंबा जिवीत ताणें आमकां दिलां आमचें समाजीक जिवीत दिलां इश्ट मंत्र शेजार आमचे कुटुंबाचे व्यक्ती जायत्या मनशां मुखांतर विविध मोग हुस्को ताणें आमचे वयर तो ताणें दाखयला पिडे शिडेंत ताणें आमकां आदार दिला आमचीं दुकां पुसल्यांत पडलेल्या वेळार ताणें आमकां उखल धरलां निराशी जाताना आमकां ताणें सांबाळून व्हेलां आमी रडटना पडटना निराशी जाताना कसतना एका इश्टा बरी एका गवळ्या बरी तो सोमी आमचे संगता रावून ताणें आमकां आदार आनी बेसावां फावो केल्यांत आमी मागिल्ले उपकार सदांनीत ताणें आमकां फावो केल्यात वेळा वेळाक सरी जावन आमच्या गरजांक तो पावला आमच्या भुरग्यां बाळांतय तांच्या जिविताचेय तांच्या फुडारांतय ताणें जायतो हुस्को दाखयला आदार फावो केला आमकां हर एकल्यांक ताच्या कृपे देण्यांनी ताणें आमकां भरलां ताच्या उतरांनी ताणें आमकां पोशीत केलां येवकारिस्त रुपे ताणें आमकां
आत्मीक रितीन ताच्या घटायंतान आमकां भरल्यांत आमी ह्या देवाळांत येवन दिंब्यांनी पडून मागलेले सगळे विनवण्यो ताणें स्विकार केल्यात. आनी ह्या मरिफात तो आमचो देव, तो आमचो धनी, तो जावन आसा खरो इमॅन्युएल म्हणले सत आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ताणें उगडापें केलां. ह्या घडये सोमिया हांगासर जमलेले आमी सर्वां तुका आमच्या काळजांत हांव तुका आमी अर्घां दितां. तूं जावन आसाय आमचो देव आनी धनी. आमच्या पातकाक लागून तुवें आमकां गुन्यांवकार करूं नाय. बगार आमकां हर एकल्यांक कितें गरज आसा वेळा काळाक सरी जावन आमच्या बावार्थाक लागून तुवें आमकां दिलाय. मगळा जेजू हांगासर जमलेले आमी सर्वां सोमिया तुका आमी आराधन करता. तुवें केल्लें हर एक बरेंपण, तुवें आमकां दिल्ली हर एक कुमक ह्या घडये आमी उगडा साक हाड. सोमिया आमच्या काळजांत हांव तुका आमी अर्घां दिता. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नवार्ता, सगळ्या मोनान तुजो तुका नियाळता. अर्गा तुका होगुळा तुका, स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका होगुळा तुका, तुका वंदन तुका. आमचे जीणे तुझे सुधेरे, कितेस नाय आमी तुझे. आमचे जीणे तुझे सुधेरे, तेसाय आमी तुझे विने. अर्गा तुका होगळा तुका, स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका होगळा तुका, स्तुती तुका वंदन तुका. संतोष लाभोयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगातिताय. मागणे ऐकाताय, संतोष लाभोयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगातिताय. अर्गा तुका होगळा तुका, स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका होगळा तुका, स्तुती तुका वंदन तुका. एक घडी बर आमचे दोळे आमी दंपया. आनी ह्या घडये सोमियाचे हजर पण आमकां खंयसर गरज आसा, जेजू म्हज्या जिवितांत खंयसर गरज आसा, त्या जाग्यार सोमियाक ह्या घडये आमी येवकार करया. पवित्र पुस्तकांत एम्माऊसाचे घडीत आमी आयकत हांव. सगळे निराश जाल्ले, देदेस्पर जाल्ले, आनी आमकां जिवीतच ना आनी आमकां फुडारच ना असले एका मनोभावान सोमको नासलेल्या त्या दोगा शिसांक जिवंत जेजू ताचें हजरपण दिता. त्या निराशपणांत, त्या सलवणेंत, त्या दुखांत जेजू त्या शिसांक सांगात दिता. मगाच्या इश्टानो, संवसारी जिवितांत आमचें दिसपट्टें जिवीत आमी समकत आसतना असलें निराशपण येवचें, असली दुखां येवची, ह्या रितीच्या सोलवणेक कारण जावचें वास्तविकता जावन आसा. आमी हर एकली आमच्या जिवितांत सोमियाचो आदार गरज आसची मनशां. ह्या घडये सोमियाचो आदार ताचें हजरपण आमी मागोवन घेवया.
खंयसर आमकां जेजू जाय, खंयच्या घडितांनी आमकां जेजू जाय, ह्या घडये त्याचो जेजूक आमचे मदें आमी आपोवणें दिव्या. आमची जवाब दावन दी, सोमिया आमकां बरवशान भर, सोमिया आमकां बरवशान भर. जिवितांत कश्ट म्हणली काळी मोडां रेवडताना, सोम्या आमकां तुज्या बरवशान भर. पिडा शिडा आमच्या कुडींत आमच्या कुटुंबांत येताना, जिसू आमकां तुज्या बरवशान भर. विविध रितीच्या कश्टांक आमचे जिवीत भली जाताना, जिसू आमकां तुज्या बरवशान भर. आमकां आमी मागले उपकार मेळाना जाताना, आमकां तुज्या बरवशान भर. नाना कारणा खातीर आमचे जिवितांत आमी पडताना, मनशांनी आमकां वेगळा सार करताना, विविध रितीच्या अडचणेक आमी बली जाताना, आमच्या दोळ्यांनी दुखां देवताना, आमकां हे जिवीतच नाका म्हणली चिंतना येताना, आमच्या भुरग्या बाळां आमची भुरगीं बाळां नाना रितीच्या कारणा कष्टताना, आमच्या कुटुंबा जिवितांत अडकळी येताना, आमकां कोणूच ना म्हणली बगणां आमच्या जिवितांत येत आसताना, वय सोमिया, ह्या संवसारी जिवितांत आमकां तुजो आदार गरज आसा. नव्या बरवशान आमचे जिवीत जिये जयतर तुवें आमचे सांगता रावंक जाय, तुवें आमच्या सांगता सोमकोंक जाय. कशें त्या निराश जाल्ल्या शिशांच्या सांगता तांच्या वाटेर तुवें मेटां काडलीं, ह्या संवसारी जिवितांत सोमिया आमचे सांगता आमच्या दिसपट्ट्या पयणांत तूं आमचे सांगता राव म्हणून ह्या घडये आमी तुजे लागीं मागता. आमचे संगीत तू आसा, सुखा दुखांक तू संगी आसा. जेसू दिव तुजी ससा, आमकां दिव तुजी ससा. आमचे संगीत तू आसा, सुखा दुखांक तू संगी आसा. जेसू दिव तुजी ससा, आमकां दिव तुजी ससा. देवीरान ते आमकां दोस्तारा, तैराण आमकां तूं भरताय जेसू. बेबी रांते आमकां दोस्ताना, दैरान आमकां तूं भरताय जेजू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, सैत आमकां सोड दिताय जेजू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, आमकां सोड दिताय जेजू. आमचे संगीत तूं आसा, सुखा दुखा तूं संगी आसा. जेजू दिव तुजी ससा, आमकां दिव तुजी ससा. सारय आमकां दोस्ताना, संतोश काळजान तूं भरताय जेजू. सारय आमकां दोस्ताना, संतोश काळजान तूं भरताय जेजू. दुखची उतरां काळजाक तोपताना,
भोग सों कृपा तू दीताई जीसु दुखची उत्रा कर्जं तो पना भोग सों कृपा तू दीताई जीसु आपचे संगीत तो आसा सुखा दुखा तो संगी आसा Jesus, dim tu Jesus, amka, dim tu Jesus. Sirwami dim bigalia, moga chaisano ya gadiye sumya mukaramiya sao. Nana riti chhi kast du kusalwani pida shida ate vite. आमच्या काळजांत असलें टेन्शन आनी कितें घेवन समी मुखार आमी आयल्या जिजून सांगलेलें आसा म्हजे सरशेया हांव तुमकां आशिर्वाद दितलो तुमचें जू हाळू करतलो संवसारांत कोणी आमकां तुजे कश्ट बेजाराय घेवन म्हजे सरशेया म्हणून खंयचोय मनीस आमकां आपयना मगाचे न्हू केवल जिजू मात्र आमकां आपयता आनी ह्या घडये तेसो जिजू मुखार आमी हांगासर दिंबियांनी आसा नाना रितीचे कश्ट बेजाराय आटे विटे आमच्या जिवितांत तांणी रेवड मारल्यात आनी ह्या घडये हे सगळे स्वामियाच्या पांयतळी बवाटतना आनी कलतेपणान आमी समर्पण करया समर्पण करया आमी आमचे कुटाम आमच्या कुटुंबांत स्वामिया तुजे हजरपण दी म्हण ह्या घडये मागता आमच्या कुटुंबांत स्वामिया तुजे समाधान तूं फाव कर आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमकां तूं सांगाता दवर पती पतीने मदें बरो संबंद रुता करूंक कुटुंब जिविताची मौल्यां उखलदरचें जिवीत जियोंक तूं आमकां आशिर्वादीत कर प्रत्येक करून विश्वासीपण एकामेका तें दाखोवंक मोग हुस्को एकामेका तें दाखोवंक सोम्या तूं आमकां आशिर्वादीत कर आमच्या कुटुंबांत जाय तर राग मोसर द्वेष म्हणली नकारात्मक चिंतां आसात बगणां आसात सोम्या ह्या घडये सगळें तूं पयस कर सोम्या तुजें हजरपण जेन्ना आमच्या कुटुंबांत येता आमची कुटुंबां भाग्यवंत जातली आमची कुटुंबां पवित्र जातली आमची कुटुंबां समाधानाची जातली सोम्या आमा सोमेस्तांक ह्या कृपेन सक्तेन तूं आमकां बरमन ह्या घडये सोम्या आमी तुज्या लागीं मागता कुटुंबान मुजा एक कोट दी तो जेसु जेसु दी तो एक वोट मै पास दी तो मागता आमी आमच्या भुरग्या बाळां खातीर मगळा जेसु भुरग्या बाळांचें देणें आमच्या जिवितांत तुवें दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता आमच्या कुटुंबाचो उजवाड तीं जाल्यांत आमच्या जिविताचो उजवाड तीं जाल्यांत आमच्या भुरग्यांक तुवें फावो करून तांच्या जिवितांत केल्लें हर एक बरेंपण उगडा सकाळ सोम्या ह्या घडये आमी तुका अर्घां दिता प्रत्येक करून सोम्या तांचेर तुजो आशिर्वाद तूं वत ह्या संवसारांत आनी जियेतना तांचें शिकाप तांचो फुडार तुज्या आशिर्वादांनी भरलेलो जावं दी प्रत्येक करून सोम्या ह्या संवसारांत आसच्या नाना रितीच्या मारेकार संतितावन नाना रितीच्या वडण्यातावन सोम्या तांकां तूं राखून वर तांच्या जिवितांत तुमचो तांचो आदार जा तांणी तांच्या जिवितांत वडिलांक शेगुणा बळीत जावन जियोंक वडिलांक खाल जावन जियोंक तुज्या सक्तेन तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन तांचे जिवीत जियोंक सोम्या आमच्या भुरग्या बळांक तूं आशिर्वादीत कर तांच्या जिवितांत गरज आसचें सगळें सोम्या तुज्या कृपेन तांकां बरमन ह्या घडये आमी मागता तुमसो बोगाली तुमसो थे सोम्या मागतव आमी ह्या घडये हर एक पिडेस्त भाव भयणी पासून विशेष करून सोम्या तुज्या मिसा वावरांत मोठो वांटो म्हणले बरी पवित्र पुस्तकांत जायत
त्या जनाक बऱ्या भलायकेचे देणे दिवच्या मुखांत्र नवे जिवीत तांकां तुवें दिले। मोगळा सोम्या जेजू आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकता जायत्या पिडेस्त तुजे सांगा तुजे मुखार आयली आनी तांकां तुवें बरें केलें आनी ह्या मरीफात तांच्या जिवितांत नवो उजवाड तुवें फांकयलो। मोगळा जेजू ह्या घडये तुजे मुखार तुज्या पांयांतळी आमी हांगासर आसा सोम्या। नाना रितीच्या पिडेन आमी कश्टन आसा, नाना रितीच्या दुखीन आमी आसा। संवसारांत जायती जाणां सोम्या विविध मारेकार पिडेन कश्टन आसात, बऱ्या भलायके खातीर राखोन आसात। आमच्या कुटुंबांनी आमच्या सेस समरा जायती जाणां हांतुळणार आसात। मोगळा जेजू ह्या पिडेन कश्टोंच्या हरएक भावा भयणींक लाना भुरग्यांक युवा जनांक मलगड्यांक सोम्या तुज्या पांयांतळी ह्या घडये समर्पण आमी दितां। सोम्या जेजू तुजे स्पर्श तांकां तूं फावो कर, तुजी सकत तांच्या पिडेस तुकडी मुखांत्र वाळोवन दी, तुज्या पवित्र रक्तान तांकां तूं नितळ कर। बऱ्या भलायकेचें देणें सोम्या तूं आमकां लाभय आनी ह्या मरिफात सोम्या आमच्या जिवितांत आमी आशेता तो नवे दादोसकाय नवी कृपा नवे जिवीत आमकांय तूं फावो कर। सोम्या विशेश करून ह्या दिसांनी जायती जाणां तांकां सर्जरी जावंक आसा, विविध रितीन पिडेन कश्टोन आस्पत्रेंत आसात असल्या भाव भयणी स्वामी उगडास काडटा आसतना सोम्या हर एकल्यांक तुज्या सक्तेन भर पवित्रत्म्याच्या सक्तेन भर तुज्या रक्तान तांकां धुवन नितळ कर। बऱ्या भलायकेचें देणें ह्या समाजाच्या हर एका लोकांक तूं पाटय म्हणून बवट्टान सोम्या तुजे लागीं आमी मागता। गुण कर जेसू आमोलेक रक्तान तुजा गुण कर जेसू, गुण कर जेसू, गुण कर जेसू आमोलेक रक्तान तुजा गुण कर जेसू। आपोर जेसू, आपोर जेसू दैविक स्पर्शन तुजा दैविक स्पर्शन तुजा आपोर जेसू। सोम्या आमी तुजे मुखार आमकां समी ह्या घडये समर्पण करता। ह्या आराधनांत जायतो लोक भाग्य घेवन आसा सोम्या, आमकां हर एकल्यांक तूं पळयता, आमचें जिवीत तूं जाणाय। मोगळा जेजू ह्या घडी आमच्या जिवितांत आसचें कश्ट निरासपण टेन्शन बेजाराई खंत सोम्या तुज्या पांयांतळी ह्या घडये समर्पण दिता। म्हजे सरशी येया हांव तुमकां विशो दितलो म्हणलें सोम्या तुवें, आनी त्याच सूत्राचेर पातींनी दवर बावट दवर दिंबियांनी आमी तुजे मुखार आसा सोम्या। आमकां हर एकल्यांक तूं पळयताय, आमचें जिवीत जाणाय, आमकां कितें गरज आसा ते तूं जाणाय सोम्या। आमच्या कांदा वयले बारातीक खुरीस तूं उकल धर, आमच्या जिविताचे कश्टाटे विटे आमी जियोंक सोम्या तुज्या कृपेन आमकां तूं भर। आमच्या मतींतलें टेन्शन पयस कर, आमी कश्टून आसावन ते अडचणी जावंक परो आर्थीक रितीची वा इतर रितीच्या अडचणी जावन आमकां तूं सांबाळण भर सोम्या। आमकां गरज आसचें समाधान दादोसकाय ह्या घडये तुजे मरिफात आमकां फावो जावन दी म्हणून बावडटान आमी मागता। सांबाळ सोम्या कित्याक तुजे हांव पातेता, सांबाळ म्हाका येसोम्या कित्याक तुजे हांव पातेता। एक घडी बर मौनपणी सोम्या तावन ताची कृपा आमी मागून घेवया। खंयच्या जाग्यार जेजूची म्हाका गरज आसा त्या जाग्यार जेजूक ह्या घडये आपोवणें दिव्या। सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयती जावया।
विचित्र सक्रामेंता काल तुझा कष्टांसो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फाव कर जो जियेता आनी रास करताय सस्नाच्या सास्ता आमेन लिल्ली केस्तली न्हू हे मेस पेटोवंक हांगासर आयल्यात आनी आमचे बसत मागोवंक हांगासर आयल्यात बाप रोशन देखून मंगळूर दियेसीचे वायस्य संचलनाचे दिरोक्तर ते जावन आसात. फादर तुमकां उर्वा फिर्गीस कुटुंबा तर्फेन बरो स्वागत मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्तची कृपा देव असो मोग आणि पवित्रत्म असो एक वट तुमचे सवे असो जैत्य विनवण्यो मागणी ते सवा घेऊन या पंपय मायेच्या पण शेतांत आम्ही संगत असमल्या सोमिया करगा देऊक आणि ताची कृपा मागोंक येमिसाचे बलिदान देवाक मानतात असले जाऊन भेटोवच्या खातीर आमच्या पातका सवणेपणासो उगडास काडया सोमिया लागचे बक्षण आम्ही मागून घेऊया.
पक्कची दुखदरण संग तामनिया हाऊ पक्की सर्वदेवदार देवाक आणि तुमका बाबा बहिणीनो मुसोगण्या सरण संथाम मनान चिंतो तणा सरण वाईट दरुन परबरे सोडून अवे सेती पक्का केल्या होम सप्र होम सप्र होम गोड प्र या पसतो बगे सदा संक्वार मुरी सगळा देव तुता आणि भक्ता आणि तुमका बाबा बहिणीनो मुझे गति अमचा सेस पराधे वलगी बिना देकरा तुम परतुन मक्ता सर्व पदवेदार देव अमची का कुत कर अमची पद का बुक्सनम का ससनचा जीविताक पावो आमें सुमिया का कुत कर सर्पद्वेदार देवा भोग भगवंत ओंकार मुरिये चिशकाय आमका फावो केल्याक देखून आमी तुका संतोषता या मोगाळा वेचे विनंतेन या संसारांत सर्व वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी सरकार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जेता आणि राज सलयता सासनाच्या सासनाक आमेन इसाईया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप शेवटीच्या काळार दळबरांचो सर्वेस्पर ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांक एक व्हड जेवण तयार करतलो सर्बेच्या मासाचें आनी पोरण्या दाका चोरांचें जेवण सार आनी सर्बेच्या मासाचें गाळून काडलेल्या पोरण्या दाका सोऱ्यांचें ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांचेर पडलेलो आसा तो पडदो सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरलेलें आसा तें पांगरून तो काडून उडयतलो तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो सर्वेस्पर देव हरेका मुखा वयलीं दुकां पुसून काडतलो तो आपले पर्जेचो कळंक आख्खी प्रत्ये वयलो काडून पयस करतलो कित्याक सर्वेस्पर उलयला त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं पळया हो आमचो देव तो आमची सोडवण करतलो म्हूण आमी ताचेर विश्वास दवरलो होस्स तो सर्वेस्पर आमी ताचेर विश्वास दवरल्लो ताणें आमची सोडवण केल्या देखून आमी उल्लासुया आनी संतोश भरीत जाव्या कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसतलो देवाचें उतार हें सोम्याचे घरी सदां काल हांव जियेतलो सोम्याचे घरी सदां काल हांव जियेतलो सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पासवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता निशांत उदका सरशीं म्हाका तो आपोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान गटाय दिता श्लोक सोम्याचे घरी सदां काल हांव जियेतलो गर्द जेवण म्हज्या दुस्मानां हुजीर तुवें तयार केलाय तेलान म्हजे मातेन तूं मागताय म्हजें कोप बरोवन वोमताता श्लोक सोम्याचे घरी सदां काल हांव जियेतलो खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदां काल हांव जियेतलो श्लोक सोम्याचे घरी सदां काल हांव जियेतलो उदगार Hallelujah, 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 Hallelujah Pole
आपले पुर्जेची सोडवण करूं सोमी येता ताका मेळूं तयार आसा ती बाकी हालेलुया सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा परमणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या उपरांत 322 सरन येशू गलिलया सरोवराच्या तडीची वाट दन फुटे गेलो आणि उपरांत तो दोंगरार सोडून बसलो तेन्ना लोका जमे मोन्यांक कुरड्यांक तोट्यांक पांगळ्यांक आणि हेर पिडेस्तांक घेऊन ताचे सरशी आयले तांणी तांकां ताच्या पांया सरशीं दवरली आनी तांणी सकटांक ताका ताणें गूण केलें मोणें उलयले तोंटे सरले कुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळी हें पळयेवन लोक विजमीस जालो आनी इज्रायलाच्या देवाक नांव वाडूंक लागलो तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशीं आपयल्या आनी म्हळें ह्या लोकाचे म्हाका सुरसुरे भोगतात 3 दिसांतल्यान म्हजे संगतांतीं रावल्यांत जेवंक खावंक तांचे लागीं कांयच ना तांकां उपास घरा धाडूंकी म्हाका खुशी ना वाटेर वेताना ती तंग जातीत ते दोशिसांनी ताचे लागीं म्हळें येदा वडा जम्याक वाडोंक जाय पुरते उंडे ह्या एक सुरेसुवातेर आमकां खंय मेळटीत जेजून विचारलें तुमचे लागीं कितले उंडे आसात आनी जाप दिली 7 उंडे आनी थोड्यो ल्हान मासल्यो तवळ लोकांक तांणी धर्नीर बसोंक ताकीद दिली उपरांत ते 7 उंडे आनी त्यो मासल्यो घेवन देवाक अर्घा दिवन ताणें मोडले आनी आपल्या शिसांक दिले शिसांनी ते लोकांक वांटले ती समेस्तां जेवली आनी दादोशी जाली खावन उरलेले कुडके 7 दाली भर तांणी एकठांय केले देवाची उतर हे मोगाचे इश्ट आयच्या सुवार्तेंत आमकां 2 संगती जेजू समजोवचे प्रयत्न करता पयल्या वांट्यांत आमी आयकलें जायती पिडेस्तांक जेजू लागीं ताणें हाडली आनी जेजून तांकां गूण केलें आनी गूण केल्ल्याचो परिणाम जावन लोक विस्मीत जालो आनी देवाक नांव वाडूंक लागलो इज्रायलाच्या देवाक नांव वाडूंक लागलो आतां देवाक होगलाब दिवचें देवाक अर्घां दिवचें आमच्या जिवितांत एक वांटो जावन आसा पूण केदाळां आमी देवाक अर्घां दितां खंयच्या काळार वा खंयच्या वेळार आमी देवाक अर्घां दितां त्या विशीं मोट्यान एक नियाळ करचें प्रयत्न आमी करया आमच्या जिवितांत जेन्ना बरेंपण जाता आमच्या मागण्याक देव स्पंदन करता वा आमी कितें आशेन आसा तें आमकां फावो जाता असल्या सगळ्या संतोशाच्या बऱ्या संगतीच्या गणितांनी आमी देवाक अर्घां दिता जायतीं जाणां आमी थोडे बडे अर्घां मीस दिवचें आसा आमच्या फिरगजेंत न्हय जाल्यार खंय पुणशेताक वचून घे आमी एक अर्घां मीस दिवचें आसा देवान म्हाका सगळें बरें केलां म्हाका चेष्टान बरें केल्ल्या वेळार देवाक अर्घां दिता आसतना तें बरें मन आमी दाखयता जाल्यार तर आमच्या जिवितांत आनी एक वांटोय आसा तो जावन आसा कश्टांचो रडण्याचो बेजारायेचो ना समाधानाचो असले वांटे आमच्या जिवितांत मेळटात समाधान आनी दादोसकाय सगळें बरेंपण इल्लो वांटो म्हणयत पूण सडीत रितीन आमच्या जिवितांत आमी नवसरणी करूंक गेल्या जाल्यार एक विशय आमकां स्पश्ट समजता की आमच्या जिवितांत सुख समाधान संतोश दादोसकाय एक ल्हानसो वांटो बट ताच्या चड पळयत पळोवंक गेल्यार कश्ट दूख बेजाराय अडचण्यो ह्यो सगळ्यो आमच्या जिवितांत वड आसा आनी ह्या वांट्यांत आमी कितलें देवाक अर्घां दिवंक शकता कितलें देवाची महिमा गावंक शकता ह्या विशीं आयच्या सुवार्ते मरिफात जेजू आमकां समजोवचें आमच्या मतीक एक तिंताप घालचें प्रयत्न जेजू करता त्या लोकाच्या जिवितांत कित्याक आजाप जालें कित्याक आजाप जालें म्हळ्यार त्या लोकांक हाडलेल्या लोकांच्या जिविताचो बावार्थ आनी सांगत आसता पिडेस तांच्या जिवितांत आसलेलो बावार्थ पळयन जेजू तांच्या जिवितांत बरें करता म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत असलें अर्घां दिवचें प्रयत्न कश्टांती अर्घां दिवचें प्रयत्न आमच्या सोलवणची देवाक अर्घां दिवचें प्रयत्न जायचें जाल्यार जेजू आमकां त्या बावार्था थंय आमची दिस्त घालूंक प्रयत्न करता वा आपूण आमकां सर आयच्या दिसा दिता जेजू देखून म्हाका चेस्तानो अर्घां दिवचें न्हय केवल बरेंपण जातना मात्र न्हय बगार आमच्या जिविताच्या आनी एका खुशींनी आमचे दिसपट्टे जिविताचे कश्ट उणेपण जियेतनाय
जेजू आमका संगात दिता आमच्या बवाटाचेर एक दिस्त घालन जेजून आमकां हें सगळें बरेंपण दिल्ल्याक आनी संगत आस कश्टांत ताणें आमकां संगात दिल्ल्या की जेजूक आमी अर्गां दिवंक जाय म्हणलें चिंताप ह्या सुवार्थे मरिफात आमच्या जिवितांक आमी समजूंक जाय म्हणलें आयच्या सुवार्थे मरिफात जेजू आमकां आपणें दिता. दुसऱ्यान जेजू आयच्या सुवार्थेंत आनी एक आजाप म्हणलें बरें दवरता आनी तें जावन आसा लोकांक उंड्या आनी मासलेचें जेवण ताणें वाडलेलें. तुमी मदुरई वा चेन्नईंत थंयसर एक अक्षय ट्रस्ट म्हणलें एक संस्थो विशय आयकलो जावंक पुरो. नारायण कृष्णन म्हणलो एक व्यक्ती तो हो संस्थो चलोवन आसा. ह्या विशीं आमी तुमी गुगलांत सर्च केल्यार सोदल्यार तुमकां मेळटा ह्या व्यक्तीचे विशीं आनी त्या संस्थ्या विशीं. हो संस्थो एक आरंभ केलो तो मानेस्त एका हॉटेलांत व्हडलो एक रांदपी तो जावन आसलो. फायव स्टार हॉटेलांत एक चेफसो जावन आसलो आनी ताका ताच्या बऱ्या पक्वनाक लागून ताच्या रांदपाक लागून ताका मस्त इनामां वा एवॉर्ड्स पुरा मेळिल्ले आनी निमाणें ताका दुसऱ्याच परगांवांत आसल्या एका सेवन स्टार हॉटेलाक थंयसर ताका प्रमोशन दिवन आसतात आनी तो थंय वेचा तयाराये वेळार एक दीस ताचें कार घेवन कांय इल्लें शॉपिंग करता म्हणून सांगून मार्गा देगेर वचून आसलो खंय आनी वचून आसता आसतना मार्गा देगेन थंयसर मस्त मेळें पडिल्लें आनी त्या मेळें आसलेल्या जाग्यार एक व्यक्तीक एका भिकाऱ्याक थंयसर तो पळयता. पळयलेंच त्याच्या कार तो रावून तो कितें करना आसा म्हणून पळयता आसतना तो भिकारी बुकेच्या आकलासाक त्या मेळ्यांत काले मेळटा म्हूण सोदून कालयल्लें तोंडाक मेळिल्लें खावन आसलो खंय घाण मेळ्ळें सगळें आसलें आनी ताच्या मदलें कितें गी खाण तो खावन आसलो. हें पळयल्लो तो कृष्णन ताका कितें गी भोगता ताच्या जिवितांत असल्या व्यक्तींक हांवें कितें मनी करी जायी म्हणून आनी निमाणें तो पाटी वेता आपणाचें सगळें कामाक तो रिजायन दिता पाटी येता आनी अक्षय ट्रस्ट म्हणलो एक संस्थो तो आरंभ करता. ताका दुसरे साहित्य व्यक्ती सांगत दितात आनी ह्या मरिफात प्रस्तुत ह्या दिसांनी तो संस्थो आजिनी चलोवन आसा. हो संस्थो कितें करता? हो संस्थो हर एका दिसा सकाळींचे दनपारांचे सांजेचे तांणी खाण तयार करतात आनी ते पॅकेट्स करून मार्गा देगेन कोण सकड भिकारी वा कोणी नातलेले व्यक्ती अनाथ कोण आसात असल्या बुकेल्ल्या व्यक्तीक ते सदांनीत म्हणले बरी सकाळींचे दनपारांचे सांजेचे कांय इल्लें खाण तांकां धर्मार्थ म्हणले बरी दिवनूच आसात आनी प्रस्तुती हो संस्थो थंयसर वावर करनच आसा. मगाचे इश्टण कित्याक हांवें हे घडी तुमचे मुखार दवरले? आयच्या सुवार्थेंत जेजू बुकेल्ल्या त्या लोकांचे कश्ट समजता. पोटाची बुके विशांत आमकां कोणाय की कांय सांगचें म्हणना आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा बूक लागतना कितें जाता म्हणलें आनी ह्या बुकेक कितें गरजेचें? बुकेक खाण गरजेचें. आनी जेजू त्या वेळार त्या बुकेवन आसलेल्या लोकांचे आटे विटे समजता आनी ह्या मरिफात त्या लोकांक गरज आसचें उंड्या मासलेचें जेवण आजापे रुपी तांकां तो दिता. जेजून ताच्या जिवितांत एक विशय हांगासर समजयल्ली जावन आसा कंपॅशन वा दयाळाय. दयाळाय म्हळ्यार कितें? दयाळाय म्हळ्यार आनी एकल्याच्या जिविताची बोगणां आनी एकल्या व्यक्तीची बोगणां आमी समजून स्पंदन करचें जावन आसा दयाळाय. जेजूक त्या वेळार त्या घडये त्या बुकेल्ल्या लोकांचे आटे विटे समजल्लो तो थंयसर एक दयाळायाची करणी तो करता तांकां खाण जेवण दिवच्या मुखांतर. तो कृष्णन त्या मार्गा देगेर बसून आसलेल्या पडून आसलेल्या त्या व्यक्तींच्या जिवितांत ताकाही भोगले हांवें ह्या व्यक्तीक पोटाक खाण जिवंक जाय आनी ते जावन आसलेली दयालायची करणी. देखून मोगाच्या इश्टानो म्हजे मागणें म्हजे रजार म्हजे नोवेना म्हजे तेर्स म्हज्यो रेतिऱ्यो आनी कितें पूण शेतांची भेट हें सगळें आनी एका कुशीन असल्या बोऱ्या करण्यांनी दाखोवचें जावन आसा नीज क्रिस्ती बाबा नीज क्रिस्ती स्पिरीत म्हणू येता आमी. देखून मोगाचे इश्टानो जेजूचे मिसांव केवल शिकोवणेंत रावना बगार करण्यांनी तें दिसून आयलें. करण्यांनी एक सॉलीड वर्क वाऱ्यार उलयल्ले तले न्ही बगार एक नीज दयाळायेच्या करणेन तांचो दिसून आयलें जेजूच्या शिकोवणेची थंयसर एक कृत्या. देखून मोगाचे इश्टानो आज आमी ह्या पूण शेताक आयल्या आमी मागणें करता नियाळ करता तेर्स करता रेतिऱ्यो करता आराधन करता पूण शेतांची भेट करता हें सगळें म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तुमकां मात्र न्ही म्हाकाय लागू जाता हें म्हज्या आनी तुज्या हर एकल्याच्या जिवितांत
असेल्या दिसाच्या एक दयाळायेच्या करण्याक कारणाचे जायजे. एक दयाळायेची करणी चिंत्या आम्ही हंगासर जमलेली सर्वां या आराधना त्या मिसांत भाग घेतली सर्वां दिसाक एक जेवण सोडूंक तयार असा वा एका मनशाच्या पोटाक आयिल्ले दिवंक शकता जाल्यार ती जावन असा आमच्या मागण्याचो फळ दुसऱ्यांत दिसून येवचो समाजांत दिसून येवचो. देखून मोगाचे इस्तान आज हे युक्रिस्ताचे बलिदान भेटयता आसतना तो सुसोमी आमच्या काळजांत येवचो असल्या दयाळायेच्या करण्याक आमकां सदांच प्रेरण दिवन दी म्हूण आमी मागया. वायना संगी अर्पी ताव बाबा कर्जा आमची आजू पुनी ताव तुका कंद्रे सारण तो मोक संतोष आणि सू बदल तुझा मासारता कंद्रे सारण तो मोक संतोष आणि सू बदल तुझा मासारता. जो मगाचनो आम्ही भेटोंचे हे बलिदान सर्वेश्वरा देवा बापाक मानतत असले जाऊन चाक माग्या हे तुमचा चाहतं ते बलिदान आपल्या मनाने महिमे आमच्या ऐक्या होईत सबेशा दादावा सर्वेश्वर मानन घेव. कनवळ्या बापा अहंकार मरिये देवाच्या माथे सौगडास करून आमची मागणी आणि देणी तुझे मुखार आम्ही घालतां तांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल आणि आमच्या सर्गींच्या आवयच्या मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आम्ही तुका मानव शंकर तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू आमची काळसाव बारुया सर्वेस्परक आमच्या देवाक दिन वासुया वयश्यामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ते आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी ती सोनी आमच्या फायद्यासो पंपे मायेक आम्ही मान करताना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाकणता तुका वंदिता तुझी कीर्ती परगडता आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांभाळून पवित्रात्म्याच्या कृपेन तुझ्या एकल्या स्पुताची ती आवय साली आणि सासनीक प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशी देवदूत आणि सर्गींचो सगळो दळबार तुझी तोर महिमा वाकणतात तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंच गी तुका चय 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 जय उंच गी तुका चय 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 सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय उंच गी तुका चय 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 जय जय बापा करोस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगात आपले इस्कुशेन कष्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या शिसांक तो दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही सोमेस घेयात आणि खायात ही मोजी कूड तुमचे पासून समर्पणची
तिचपरी चवाण सतत्स तने खालस गिटली तुका अनव्यान दिन वासलो अपने से शांति दिली आनी मले तुम्ही समेस्त गेयात आनी हांतले पियेयात ही मोजा रक्ताची खालस नव्यानी सासनी करारचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळचाक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तेव्हा रोफतले हे मजा उगडा साक करा भवर्त सुगट परगट या सोम्या जिसु तुझे मर आमी समरता तुझे पुनः जीवन आमी बगरता तुझाए ना सोम्या जिसु बापा जेजूच्या मरणासो आणि जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता व जीवित सवंडो आणि सर्वणेची कालस तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊंक आणि तुका अर्गां दिवंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिनवासतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत संतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावरवी एकटांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा अके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पोवी सभेसो उगडास कर आणि फ्रान्सीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या या सखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्शिवंतपणासो बरवसो धोरणो मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळत कर तांकां आणि तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्सांक तुजे परसळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागतांव हांव कुवार मुरये देवाचे माये संगती बगेवन सुसे ती सोपती बगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाचा सासना आमेन सोम्यानंद सामकां शिकयलां ते मागणे म्हणया आमच्या बापा सखीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य कायो तुझी खुशी सरकार सदा तुझी सोसा आमचो दिस पडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमचे सुखलेले मुक्षिदा तशा आमची भक्तां भोगोस आणि आमकां ताणे पडवणे नका पण वाईटातले आमकां निव सर्वेस परा सर वाईट विघ्नातावन पिडेश देतावन आमा समेस्तांक तू राखून वर या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवश अनत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकां तो पळय नाका पूण आमा सुमेस्तांच्या बवट्टाचेर तुजी देस्त घाल तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती समाधान संतोश दी आणि तुज्या मोगान सांबाळ तुझी येता निराज जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जीवन क्रिस्ताचे शांती समाधान सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिव्या
देवाची श्री संसारचे पाप कटले आमची काकुत कर देवाची श्री संसारचे पाप कटले आमची काकुत कर देवाची श्री संसारचे पाप कटले आमका शांती दी एक भले कनी वकत सा मगचन हो जाऊन असा जेजू ख्रिस्त देवाचे शेळी संसाराचे पाप करता ती तच जेवणा कमका पोणे जाऊन असा आम्ही सुभागी ख्रिस्तची कोडनी रगत आमका सस्नच्या जीवितक संभळवान सर्वेस्पर आमच्या प्रीतीच्या बापा अहंकार मरिये देवाच्या मातेच्या उगडा आसा आम्ही तुका भेटयल्या त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोशण दिलाय ह्या पोशणाचे गटायेन आमच्या माये परी तुजी खुशी पाळून सर्गार तुजी सस्नाची सोडून बघूंक आमकां आम्ही तयार जावं हे आम्ही मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूं वसनेयात ख्रिस्तचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता रोशन दिकुना मांगलो देसीचे वैसीस संघटनाचे दिरोक्तोर ते जाऊन असत फादर तुम्ही हंगसर येऊन आराधन कर मीस भेटून अर्थाबळीत नियाळ दिवन तशेंच आम्हा सोमेस्तां बसो तूं मागल्याक आमी रणी रावता आमच्या फिरगस विगरा तर्फेन तशेंच सर हांगासर जमलेल्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन तुमकां बरें मागता तुमच्या मिसावांत आमचें मागणें आमी पाठयता फादर तुमकां देव बरें करूं सारी माई तुझी मस मातेल्या तुझी मस मातेल्या तुझी मस मातेल्या आमा पासो वीना क्रिये पंपई रोजार साहिबीनेक नोवेन उपकार मागशी मागणी पापावेन जल्मले औंवारी आणि पवित्र सरचेरणी भावार्थ स्मृत सावन कोटे पोनों सैते वंजा उंचा यादिसाई
आदि मगा अनुभव वर्त्यास लेल्या पंपोईचा पूर्वील्या का बांध तू रानी आणिया वैसाम तू सो पाठ बांधुक तुम खुशी वेल्या बंबियां का निदेम सरक नमस्कार करून आहिल्या यस्सा के थाउन तू आस देव कृपेशी आ वैपुरी सर्गिचे का कुर्तिशी भंडारा संसार चराय कुशनी उदार मनान वंताय तुए देवड़े का कुर्तिन रस वर्सलों चा त्या पाटा थाउन मुझेरी यम क्वारी मुरी तुझे का कुर्तिशे दोले पुर्तिम आणि तुझ्या आदराचे देवडे अगुशेंत असच्या मुशी का कुवत कर कितलेशा सनांग तुमका कुर्तिशी माय म्हणून तुवें सकेले बरी मकाय थोंग दाखय आणि हांव सगळ्या मुझ्या काळजान तुका मुझी सैबीन आणि पवित्र सरची राणी म्हणून उलो मारता आणि पासारता नमन राणीये का कुर्तिशे माये नमन आमच्या चिफा अमृत आणि भरवश्य तुका आम्ही उलो मारता आम्ही परदेशी भिशी बाळका या दुखाच्या कोणात असता आस्कार उस्कार सुनो आम्ही तुका हृदान करता तर तू आमचे शिकाय ये तुझे का कुर्तीचे दोळे आमचे वैर पोरते आणि या परदेशा उपरांत तुझे खुशीचे सदैवी फळ जेसू आमका दाखय ये धयाळे ये मोगाळी ये तू लोभी आऊं वार मुरी भगवंती दापाचे माये आमा पासो तू विनाती कर अर्गांवले या पोरी आसात बरी भलायकी फावो केल्याक तेगांसना अर्कां दितात ऑपरेशन बऱ्या तरण जावन दोळ्यांची दिश्ट पाठी मेळिल्ल्याक अर्गां दिता एकलो व्यक्ती गाय दूख उणें जावन गूण जाल्ल्याक अर्गां दिता एकलो व्यक्ती कृष्णचें काम बऱ्या रत्तरान जावंक आदर दिल्ल्याक अर्गां दिता एकलो व्यक्ती मेळिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दितात सवकां जाणां मरी मरी फात देवान आमकां केल्ल्या सर उपकारांक काळजां थावन आतां आमी मौनपणी अर्गां दिवया पंपेच्या फालक्यांत रसरची राणी म्हणून उलो करताना खुशी पावचे ए जेसूचे पाप कत नतले माई म्हज्या अंतस्करणाच्या उल्लासान आणि बहु सर उपकार बाबडच्या मनान हे म्हज्या उदार उपकार वतीनी हांव तुझे थंय परत्यान पाठी येता म्हजो वर्थो मोग करची खरी आवय तूं म्हणून म्हाका दाखयले बरी तुजे थंय येता समाधान मेळाशें केलाय कश्टाने आनी म्हज्या काळजाक रे व्हड घाल्ल्या वेळार तुवें हे मरी पंपेच्या सिंहासनाथान काकुळचे दिश्टीन म्हाका संतोश बरी केलाय बाबार्थान तुजे लागीं मागल्ल्या वेळार कोणाक तूं आयकनासतना रावली आसाय तुझे बरें पोर आनी कसल्याची तूं कितली बिरमोत पावताय म्हूण सगळ्या संस्कारांक कळीत आसले जाल्यार सर्व रचना तुजे सशी धावन येती हांवें आनी समेस मनशांनी आनी भटव्यांनी संसारांत आनी सरकार आसात आशिर्वादले पंपई माई तुका आमेन आमची तेस्सावां मोरये मुखार आमी दवरया पिडागून जावं दी म्हणून 12 जाणां मागतात बरी भलायकी फावो जावं दी म्हणून 15 जाणां मागतात बरी सैरीक फावो जावं दी म्हणून 2 जाणां भुरग्यांचे देणे फावो जावं दी म्हणून 2 जाणां बरें काम फावो जावं दी म्हणून 5 जाणां परिक्षेंत पास जावं दी म्हणून 5 जाणां कुटुंबांत शेजारात समाधान माया मोगो रास जावं दी म्हणून 13 जाणां मागतात शिकोंक बरी मोत फावो जावं दी म्हणून 10 जाणां परगावाक वचूंक कामाची विजा फावो जावं दी म्हणून 6 जाणां बरो फुडार फावो जावं दी म्हणून 2 जाणां दिल्ले पयशे पाटी मेळोंक बेगीनच पाटी मेळोंक मागतात 2 जाणां जाग्याचे समस्ये परिहार जावं दी म्हणून 6 जाणां आम्हाल पिवण्यात आवणू सुटका मेळोवं दी म्हणून 2 जाणां सुटावें कुमसार जावन जावंक कोरपा मेळोवं दी म्हणून 2 जाणां चिंतिल्लीं कामां बेगीनच जावं दी म्हणून 2 जाणां
समस्या परिहार जाऊं दी मनो एकलो व्यक्ति कुर्तीचा के जिंथ जीक मेलो दी मनो तो ते गांसना हैरानी दिवचे उपाद्र रगले राव दी मनो एकलो व्यक्ति कळसचे अंतस्करणचे गाई गुण जाऊं दी मनो दो गांसना मागतात आयसुं दसले व्यक्ति बरी जाऊं दी मनो एकलो व्यक्ति मागता धार्मिक भाव भयणीक राखण वरून दी मनो एकलो व्यक्ति लगेन्स ट्रांसफर मेळो दी म्हणून एकलो व्यक्ती बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळो दी म्हणून एकलो व्यक्ती घर सोन गेल्ले व्यक्ती फाटी येवं दी म्हणून एकलो व्यक्ती देवापणे फावो जावं दी म्हणून एकलो व्यक्ती मागतात आमची मागणी आमची ते सवा बरी मुखार दवरया आनी देवाक आमी समर्पण करया आज प्रत्येक जावन युवा जाणां पासत आमी मागता आसतना आमच्या कुटुंबांत आसच्या सेस समारा आसच्या आमच्या फिरगजेंत आसच्या सर्व युवा जाणां पासत आमी मागया तांच्या बऱ्या फुडारा पासत आमी मागया बरें शिकप शिकोवन काम नासतना भोव जन गरस उरल्यात तांचे पासत आमी प्रत्येक रितीन मागया खंयचो बेस स्विकार करचो म्हणून मोतींत चिंतोवन आसात विविध जी चिंता आठवण आसात तांचे पसुती आमी मागया आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया शनवारा आनी आयतारा जावंक आसचें पंपय मायेचें फेस्त तशेंच आमच्या फिरगजेचें फेस्त बऱ्या रितीन जावंक मोरी सुहादार आमी मागया उगडास कर ए भोवदयाळ्यांकवार मोरये तुज्या आश्रयाक दावल्लो तुजो आदार मागल्लो तुझी मध्यस्थी सोदलो कोणूच तुझी कुमोक मेळा नासतना फाटी गेलो म्हणून केदीच कोणी आयकूंक ना हे पातयेन धेर घेवन तुजे सरशी धावून येता हे हांव परचे हांव वारी म्हजे माये तुजे सरशी येता पातकी आनी कथेश्ट तुजे मुखार रावता मुणीस चल्या देवपुताचे आनी म्हजे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी आमेन ये मोरये तुजे लागी पातयेन मागले वरवीं कितलेश्या जाणांक तुवें उपकार मागून दिल्यात म्हणलें आयकतना तुजो आदार सदूंक म्हाका नवें धैर्य मेळटा कसली कुरपा सोडूंक खुशी व्हरतली आनी तुज्या कोंता मरिफात सोडयेत म्हणून तुवें सादुमकाक बसयलाय देखून तुवें दिल्ल्यो आवय सारक्यो बसवण्यो सांबाळ म्हणून तुजे लागीं परतता पंप एका फांत तुज्या भुरग्यांक धैर्य दिवचे पासत तुवें जायत्याच्या पास लेल्यात तर तूं आमची दुखां पुसूंक आनी आमचे कश्ट हळू करूंक खुशी व्हरताय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान आनी जिव्या फावार्थान तुका म्हजी आवय म्हणून उलो मारता आनी तुजी कुमक मागता भो पवित्र सरचे माये गळाय करिनाका बगार तुजे बळादीक हात म्हजेर विसारून म्हाका बाचाव कर आमेन भगवंती ओंकारी हांवें तुका वर्णीचें कर भो पवित्र सरचेर आनी आमा पासून तूं विनाती कर प्रार्थुया हे देवा तुज्या एकल्या पुतान आपले जिणे मरण आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं सस्नाच्या बचावाचें इनाम आमकां सोडून दवरलां बगे दार मरयेच्या भो पवित्र सरचे मिस्तर आमी नियाळतना तांतू वाटा पिटलासो पाटलाव आमी करीसो आनी तांतू बसयला आमी सोडिशें कर म्हणून आमी तुजे लागी परतांव त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन विशींच्या घरांनी आमच्या सेसामर आमच्या कुटुंबा मदें जायते पिडेस्तांनी मागण्याचो आदार मागलेलो आसा ह्या हरएक पिडेस्त भाव भयणींक समर्पण मरयेच्या पांयांतळ आमी करता आसतना आमची पिडा शिडा दोख बेजाराय सगळें मरयेच्या पांयांतळी सवरया तिस साई भयण माय आमकांय आदार दिवन दी आमच्याय कश्टांत आमकां संगात दिवन दी बऱ्या भलायकेचे देणे आमकां आनी हरएकल्यांक सदांच फाव करून दिवन आमी मागया
सम्याचे नवी आमसो आदार ताने रसला सर्गानी सोसा सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू सुमिया जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाक सोडोवच्याक आनी पिडेस्तांक भलायकी दिवच्याक आमचे परी तूं मनीस सलय बवटतान तुजे सरशी आयिल्ल्या समेस्त पिडेस्तांचेर तुजे हात दवरन तांची पिडा तुवें गूण केली आनी बरी भलायकी तांकां लाभयली विविध तरांच्या पिडेक वळख जावन कश्टोवच्या आनी तुज्या आवयची पंपय रजार मायेची मजत मागोन हांगासर आयलेल्या समेस्त पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल तुजो दैवीक हात तांचेर दवर त्या मरिफा तुजी गूण करची सकत तांचेर देवन दी आनी सर्व पिडेशिडेंतली वायटा विघ्नांतली निवारून कुडीची मोतीची आनी अत्म्याची बरी भलायकी तांकां फावो जावन दी अशें तुजे ती गूंड बावाडतान जियोंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सव्या असो तुमकां राखूंक तुमचे भितर असो तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान असो तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान असो तुमची जतन करूं तुमचे वयर असो तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रात्म्य सवें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आनी सर्प द्वेदार देवा असो बापा असो आनी पुत असो आनी पवित्रात्म्य असो आशिर्वाद तुमचेर देवो आणि सदांस रावो आमेन ओ फिर बंगारने सो कुर्पेशेल्याने तो सोता सर्गसोत्राची राणी सर्गा सिंहासनाता देता ती मोगाळ दिसता सर्पोड्या तिचे चरणी ओळव्या संगी मेळून करया ती कानावन कुर्पेवंती माये प्रणाम करया मोगन मधुर ताळ्या रामी गाव्या तिचे भजन सुया संद्रा सोवे कया मे वंदन ओळव्या संगी मेळून करया ती कानावन कुर्पेवंती माये प्रणाम करया मोगन मधुर भजन सूर्या संग्रासव करया मे वंग पंपैर सार माये काळ पुत्र सोवे आमवार मोळी आशीर्वादी आमच्या दुष्ट पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन.